आमगेलो कॅथलीक क्रिस्टियन लोकां गेले आमगेले आमी फंक्शन म्हणटा आमी चड सगळ्यां आनी आमी फंक्शन डिफरंट काजार देखून पयलीं सांगलो तुका आमी काजार जाता म्हणटा तें सांग ओरात काजार जे आमचे पुर्तुगेज टायमाचे तेच्या पयलीं आसतना आमचे काजार म्हणटा तेका आमी आमकां 12 वरां देखून पावनाय म्हणटे भाशेन आमगेलें काजाराक कितें आसता एक सिस्टम आहा एक बाबा पयलो वेडिंग मार्च काडलो बसले स्नॅक दिलें ड्रिंक दिलें आनी बसले आनी गेले आनी तेका आमी गेलो सिस्टम हो आमी गेलो चेंज करपाचो आनी परंपरा आमी गोंयची बोकूल कॅथलीक काजार म्हणटा तें ओरादूच आसतलें कित्याक चोय 3 भाशेन काजार जाता हिंदू मावाले काजाराक आमी वयता तेमगेले एक पावट गेले न्हवऱ्याक व्हंकलेक वीस केली डायरेक्ट जेवण वचपाचें जेवण जेयलो मागीर तुका जाय जाल्यार थोडो वोत बस यो मुसलमान बायले तरी काजरा तरी गेले पयलीं वचोन वीस केली तेंगे बिर्याणी येयली रोखडीच बिर्याणी खावपाची जाय जाल्यार बसपाचें येवपाचें पूण आमगेले काजार कितें आहा कॅथलीक लोकांले पयलें सद्या रेस्पेर जालें वेडिंग मार्च जाता वेडिंग मार्च जालो बसोली तेन्ना स्नॅक जाता स्नॅक्स करता म्हळ्यार एक वदर मायज गेले उपरांत आनीको डांस कॉमेस जाता आनीको डांस कॉमेस जालो आनी तेजे भितर ती सर्वीस म्हणटी चालू आमगेली ड्रिंक जावं आनी कितें आहा तें चालू आसता आनी हेका लागून आमकां 12 वरां पासून पावनाय पूण आतां 12 वरां देखून दिता म्हणून सांगलां हांवें मागलां 12 वरां देखून 12 वरां म्हणटी जावपाक जाय म्हणून तो चेंज केन्ना जावपाचो ना कल्चर पॉलिटिक्स चेंज जातलें कल्चर चेंज जावपाचो ना गोंयचो जावपाक कल्चर आहा ज्या पट्ट्या टायमाचेर ब्रिटिशान जावं पुर्तुगेजान पळय दवरलो आहा तो कल्चर चेंज जावपाक शकना आनी भोव करून जे आमचे हांवें पयलीं तुका सांगलां आमचे पडले काजार म्हणटा तें आहा त्या काजाराक टायम घेवपाक जाय आनी तें म्हाका सुद्दां मुखेलमंत्री सजमन घेयलां मुखेलमंत्र्यान देखून तें 12 म्हणटा तें मानून घेतलां तेका खबर आहा तो एक आमगेले क्रिस्तांवले काजरां आमी जायत करून चयले तेका वयता आनी तेणें चयलां हिंदू मावालें लग्न म्हणटा तें दुसरे भाशेन आसता तेंगे कित्याक लग्न जालें आमी वीश केले थिंगा रोखडें जेवण जेयलें आस्क्रीम बास्क्रीम खायली म्हाका बसतले भायर जालें आमगे दिसना पण मुसलमानाचे काजराक गेले रोखडे थिंगा गेले रोखडे ते आमकां वताय थिंगा व्हंकल न्हवरो चयलो मागीर थिंगा हाडून बिर्याणी दिली मटन कितें आनी खायलें आस्क्रीम खायली येयले आमगे ना न्हू आमगे कितें आसता आमगे वेडिंग मार्च जालो तेन्ना पळय तूं भितर बसता तें तुका 12 मागिलो आमी एक कायद्यान मुगेलें काजार सांगता दुसऱ्यांक नाका मुगेलें काजार होली स्पिरिटान जाल्लें 74 काजार जालोलें 9 स्टार्ट काम जाल्लें म्हाका सुद्दां 4 5 उडत सकाळचें हय तेन्ना हॉल पासून टायमींग दिताले जायतीं आनी घरा गोबडे काजार जाली ती आमी रामान तुटी बुटी घालून घरा कडेन रामान तुटी बुटी गायल्यो बरे न्हिसयले रामान तुट्यान बुट्यांनी सगळे घरा कडेन आज 6 तें 7 कॉमेस जाता तें सकाळीं 6 जातालें काजार कित्याक आमगेले डांस नाचप बाचप सगळो तो कल्चर आमच्यांनी बंद करपाक जायना आनी हो बंद जावपाक जायना आनी खंयचें करप न्हू तेका लागून हांवें पयर मागलां आमकां भायर देखून टायमींग दिवपाक जाय आनी ते दुसरे पळय सीएमानूय स्टेटमेंट काडला तेमगेले काजार कितें म्हणटा तेणें सांगितलां आनी तो कोतलो